सदांच मरता ताका कोण रडटा अशी गत म्हापशेची जाल्या। म्हापशा साबार समस्यांनी रेवाडो घातला, पूण थळावो आमदार आनी नगरपालिका काना मनार घेयनात। म्हापशेच्या गटारांच्या वयर आशिल्ल्या फातरांची अवतिकाय जाल्यार कांय सुवातांनी लोखणांच्यो लीड आसात त्यो लेगीत समस्या निर्माण करपाक लागल्यात। ह्या सगळ्यांची देखरेख करप ही जापसालदारकी कोणाची? कोणाक दुखापत जावपाची वाट पळयता कितें? म्हापशेकारांक प्रश्न पडला। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा वाठारांत जे गटर आसा, ह्या गटरा वयल्यो ज्यो फातरी आसा ह्यो पिड्ड्यार आसा। आमी पळोवपाक शकता म्हापशा वाठारांत कितलेशेच जे गटर आसा, ह्या गटरांच्या वयर ज्यो लीड आसा काय आमी पळोवपाक शकता काय लोखणाच्यो आसा जाल्यार काय सिमेंटाच्यो आसा। ह्या गटरांची जी लीड आसा हेंची परिस्थिती एकदम पिड्ड्यार आसा। ज्यो लोखणाच्यो लीड आसा ह्यो खंय तरी बँड जाल्ल्यो आसा, कॉलॅप्स जावपाच्या मार्गार आसा। तशेंच जे सिमेंटाच्यो फातरी आसा ह्योय खंय तरी पिड्ड्यार आसा। जाता तितल्या बेगिना संबंधित यंत्रणेन हेचेर आयज कारवाय करपाची गरज आसा। बिकॉज आयज आमी पळयता म्हापशांत कितलेशेच लोक ट्रॅव्हल करता आनी ह्यो ज्यो फातरी ज्यो लोखंडी लीड आसा वयर सकल आशिल्ल्या कारणान तांकां ट्रॅव्हल करपाकूय प्रॉब्लेम जाता। तशेंच जे लोक चलत भोंवता तांकांय खंय तरी हेच्या वयल्यान पडपाची शक्यता आसा। सो जाता तितल्या बेगिना संबंधित यंत्रणेन कारवाय करून ह्यो ज्यो गटराचे लीड आसा, फातरी म्हणटात, त्यो प्रॉपर पद्दतीन घालपाची गरज आसा। आळशाचो दीस सरना वावुरतल्याक रातूय पावना अशी एक म्हण आसा। म्हापशेची परिस्थिती पळयल्यार उदरगत आनी विकास हो खंय तरी शेणलासो दिसता। नवो बस स्टँड बांदून विकास थंयच थांबला काय कितें? कोयराच्यो राशी, गटारांची समस्या हे विशयाचेर कोणाचीच नदर पडना। मिडियान साबार फावटी न्यूज दाखोवन जाली, थळाव्यांनी संबंधित विभागाचेर गाराणे घालून जाले, पूण आळशेपणा करतात काय ते वावुरपाक इतले बिजी आसात जे तांकां ह्या समस्येकडेन पळोवपाक वेळच मेळना। हाचेर म्हापशेकारांनी मात विचार करपाचो वेळ आयला। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।